आयआयटीक गोंयांत 3 म्हयन्या भितर जमीन, टुरिझम पॉलिसी फायनल, उद्देग करतल्यांक मेळटलो सिंगल विंडो. इंडिया इकॉनॉमिक कॉन्क्लेव्हांत मुख्यमंत्री उलयलो. मायनिंगाचेर सरकार आनी सुप्रीम कोर्टात वचचो ना, खणी पावणेर काडपाची तयारी. फक्त गोंयांत कॉमन सिव्हिल कोड, खंयच्याच राज्यांत ना, मुख्यमंत्र्यांची कॉन्क्लेव्हांत जाप. पुलीस खात्यात मोठ्या प्रमाणात बदल्यो, 19 पोलीस इन्स्पेक्टरांची मारली ट्रान्सफर, 12 एएसआयच्यो ट्रान्सफरी उपरांत 47 पोलीस कॉन्स्टेबल, 26 हवालदारांच्यो बदल्यो. गोंय सरकारान एनपीएसा सकयल्या कर्मचाऱ्यांक एनपीएस अंमलबजावणी विशीं केंद्रीय मुलकी सेवा नेम केले लागू. नव्या आनी सद्याच्या कर्मचाऱ्यांक वेगवेगळ्या पेन्शन स्किमींचो पर्याय. अखिल भारतीय मराठी साहित्य संमेलनात मराठी कोंकणी वाद, गोंयच्या राजकारण्यांनी मराठीचो दिलो बळी, संमेलन अध्यक्षाचो आरोप. मुखेल सोयरे भाई मावज्याची थंयचे थंयच जाप. मुख्यमंत्र्याची अर्थ खात्याबरोबर व्यापक बसका, येणावळ खर्चाचो नियाळ, रिणांची पुनर्रचना करून रीण सरासरी 8% जुराचेर, येणावळ वाढ, खर्च कपातीचे निर्देश. टीसीपी मंत्र्यान 500 स्क्वेअर मेत्र बांदकामात टीसीपी मुक्त केली खरी, मात पंचायतींचे पावण्यार हप्तेगिरी चालूच, उद्देग विटले. जीएसआयएच्या कोसकारान घालो दाखल्या सयत बॉम्ब. मोरजे बागवाड्यार दिल्लीच्या एका पार्टीन पारंपारीक पायवाट बंद केला म्हूण इशू, महिला बाउन्सरान गांवच्या बायलांचेर हल्लो केला म्हूण पेडण्या पुलीस स्टेशनार कागाळ. तेजपाल रेप केशीत ट्रायल कोर्टाच्या निवाड्याआड गोंय सरकाराची आव्हान याचिका हायकोर्टात दाखल. तेजपालान ट्रायल कोर्टात वच्चे जामिना खातीर नव्यान अर्ज करचो, हायकोर्टाचो निर्देश. फातोड्डेच्या शेन डिमोरिसाक ड्रग्ज रेडीन उखल्लो. मडगांव पुलिसांनी मारिल्ली रेड, 2,70,000चो 2 किलो 70 ग्राम गांजा जप्त. यूकेचो प्रधानमंत्री बॉरिस जॉन्सन भारत भेटेर, प्रधानमंत्री मोदी बरोबर द्विपक्षीय बसका, व्यापार, रक्षा सहयोग, विजा विशीं चर्चा. दोन्ही देशांच्यो कबलाती, मुक्त व्यापार कबलाती हेच वर्सा. विश्वजीत राणेन नॉन क्वॉलिफायड मनशांक दिल्यात जॉब, पुती गांवकाराचो आरोप. आयपीएचबी कामगारांचेर अन्याय, कोवीड वॉरियर्स म्हूण झरयले, खरोच हुस्को आसल्यार ऑर्डिनन्स काडचो. उत्तरे सावन दक्षिणेंत कोरोनाचो नेट, दिल्लींत शाळांनी मास्क स्कॅनिंग सक्ती, मास्क नाशिल्ल्यांक 500 फायन. आयआयटी मद्रासांत 2 दिसांत कोविडाच्यो 30 केशी. दिल्लीच्या लॅबांनी सापडलो कोरोना ओमिक्रोनाचो नवो वेरियंट. सरकार म्हणटा वेरियंटाची खात्री जावंक ताची वैशिश्टां, संसर्गाची ताक कळूंक दीस वतले. बिगर आयएसआय हेल्मेट वापरतल्या टू व्हिलरांचेर कारवाय. नॉन आयएसआय हेल्मेट म्हळ्यार हेल्मेट वापरून आशिल्ल्यान जमा, नॉन हेल्मेटवाल्यांक तालावां. ट्रॅफिक एसपीची सर्क्युलर. राष्ट्रीय पावंड्यार कोवीड वाशिनीकरणाक नेट. एक्सपर्ट पॅनलान 5 ते 11 वर्सां पिराय गटा खातीर कोर्बीवॅक्स वाशिनाक अरिश्टकालीन वापराक दाखयलो बावटो. इलेक्ट्रॉनिक सिटीच्या अल्वारा जमीन प्रकरणात कसलीच सेटलमेंट करूंक ना, पार्सेकाराची जाप. इलेक्ट्रॉनिक सिटीच्या नावान दिल्लीकारांक जमिनी लाटचे न्ही, पार्सेकाराची शिटकावणी. इलेक्ट्रीक टू व्हिलरीचे अपघातीची चौकशी करूंक सरकारान नेमली समिती. हायवे येरादारी मंत्री नितीन गडकरी म्हणटा दर्जो सांबाळनाशिल्ल्या उत्पादकांचेर कारवाय. लायटीच्या खात्यात फाटल्या 2 वर्सात 4,500 पेंडींग अर्जांतले 2,500 क्लियर, एक्स्ट्रा लोड, 3 फेज, नांवां बदलपा खातीर आशिल्ले अर्ज, मंत्री सुदीन इन एक्शन. आयपीएल सर्तींत मुंबय जाल्ल्या मॅचीन राजस्थान रॉयल्सान दिल्ली कॅपिटल्साक हरयले 15 रनांनी.